आमच्या गणपती 5 दिसणार आहे रात्री पाहिजे मग आवेदला तुम्ही यंदा जर रामलल्लाचं हे केला पळय देखावो केला आनी सायडीन ताका सगळें भव्य अशें मंदीर केलां कशें कितें आनी कित्या पासून केलां तें म्हणजे आमी आतां म्हणून आमी कितें कितें चिंतलें थंय रामाचें हें चलता न्हू म्हणून आमी हें रामलल्ला देवूळ केलें हें पुट्ट्या पासून तयार केलां आनी तशीच माटोळी आमी तो रामाचो हें घातला रामलल्लाचो आनी आमी ती हे माटोळेक तेन्ना आमकां सुचलें कितें त्या वाटेन तशें रामाचें हें चलता आमी म्हणलें कितें तरी नवीन करुया आमी वर्सां वर्सां आमचें चेंज जाता आनी आमी आतां चिंतलें आनी म्हणून हे माटोळेक आमकां फळां 300 बांदले 300 नग बांदलेले आसा एक एक करून 300 आनी ती सुद्दां माटोळी कशी आसा आमची पर्यावरण नश्ट करनासतना आमी रानांत वचोन झाडां हाडून ती फळां हाडून जी आमकां पर्यावरण नश्ट करनासतना मेळटा तीच आमी घेवन येता आनी तेजे करून ही माटोळी बांदलेली आसा. ओके आनी जशी तुमकां ही करपाक कितले दीस गेले अशें आमकां बाकी भायलें डेकोरेशन न्हू करपाक सादारण 18-20 दीस केले आनी हे आमी फक्त कांय ना तय दिसा सुरवात करता सकाळीं माटोळी बांदपाक कित्याक ती तय दिसाच बांदपाची आसता न्हू आनी रामलल्लाचें मंदीर करपाकूच तुमकां जवळ जवळ 18 दीस सुमार गेले 18 दीस केले. ओके ह्या कामाक तुमकां कोणा कोणाचो सहकार लागता ह्या कामाक आमची टीम आसा म्हणजे आमचे 5 जाणांचें कुटूंब आसा ते सगळे कुटुंबाचे आमकां म्हणजे भावाचे चुलत भावाचे सगळे भुरगे आमी एकठांय येवन हें आमी करता तशी माटोळी बी तेच तशीच करता आमी आमी वांगडाच भोंवता पयलीं सर्वे करता वचोन 15 दीस पयलीं खंय कितें मेळटलें आमकां खंयचें फळ मेळटलें आमकां हे माटोळेक चडसो मेडिसीन प्लांटाचो उपयोग करता आमी मेडिसीन प्लांट मेडिसीन प्लांट आमचो फक्त ओके मागीर ते हातूंत मेडिसीन प्लांट जे तुमी हाडटा तेजे पासून तुमी ती अशी भायर उडयता काय तेजे पासून मागीर वखद बी तयार करता आमी वखदां बी दिता हांव आनी आमी ती बरी आसता ती आमी दवरतले आनी जाका कुजलेली आहा ती भायर उडयतले. कितले दीस करता तुमचो आमचो फाल्यां पावपाचो पण आमी माटोळी 9 दीस दवरताली माटोळी 9 दीस लोकां खातीर लोकां खातीर आनी लोकांक कळपाक जाय म्हणजे आमी माटोळेक अंदू राम लल्लाची माटोळी घातल्या तें चित्र घातलां म्हणून ती लोकां मेरेन पावपाक जाय. म्हाजी लोकांक एक विनंती आसा कितें जाणा तुमी जरूर आमची ही माटोळी सतकर कुटुंबियांची ती पळोवपाक येवची. ओके हेजे पयलीं तुमी कितें कितें केल्लें हांगा आमी हेजे पयलीं पोरूं केलें आमी वेस्ट माणग्याचें सगळें डेकोरेशन आनी तेन्ना आमी नर्तकी गणपती घातलेलो हुंदराचेर गणपती उबो आसा तेजे पयलीं गणपती घातले तेजे तुळस घातली अशें खूब जायते ह्या आतां जे आमी 2005 स्टार्ट केलें न्हू तें आमचें काम अशेंच चालू आसा.
हो विचार जो येता पळय तुमचो अंदू तुमी रामलल्लाची केली जशें कशें सुचता तुमकां? आमी सगळे एकटी बसता मिटींग घेता आनी आमी थरयता एकट्याचेर रावता पूण आमी तरी सांगलें आतां तो रमकाना न्हू आमचो बाबूल भाव आतां अशें आशिल्लो उबो ते विचारता आमी कितें तुका कितें करपाचें आसा तो सांगता आमकां अमकें करुया चल तुका कसली कसली फळां जाय ती आमी सगळीं हाडटा आनी ताका हो सुद्दां आमकां पुट्टे आमकां मेळोन आमकां ते एक दिलें आमचे सारके मनशान सोयऱ्यान पूण आमी ते हे पुट्टे सुद्दां खूब तरी आमकां दिले पुट्टी भरपूर लागलो. हो पुट्टो भरपूर लागलो. पेंटिंग कोण करता? पेंटींग आमचो तो नितेंद्र भाई हे तेणी केलें. आमी आमचेच भुरग्यांक आनी भायले कोण आमी आर्टिस्ट बी कोण हाडिना. फक्त सतरकर कुटुंबी. सतरकर कुटुंबी. ही माटोळी आमकां लोकां मेरेन पावोवपा जाय म्हणजे लोकांक आतां भुरग्यांक असले सादारण भुरग्यांक कळना हे फळ कसले हे पान कसले हे मूळ कसले हे फळ कसले हे फूल कसले हे कांयच कळलेलें ना म्हणून आमी लोकांक दाखोवन दिवपाक सोदता. आमी रानाक वचोन ही रानाक आमची असली फळां मेळटा आनी ही फळां माटोळे बांदून आमी ती लोकां मेरेन पावोवपाचो होच आमचो उद्देश. आज पर्यंत अशें तुमी कॉम्पिटिशनाक बी भाग घेतला? हय आमकां आमी पयलीं पासून कॉम्पिटिशनाक भाग घेवन वयसरले कित्याक जे क्लबाचे भुरगे आयले न्हू तेन्ना ही कॉम्पिटिशन दवरताले. मागीर आमकां कितें जालें गोवोरमेंटान 2005 स्टार्ट केली रानां गेल्यार आनीक खूब फळां मेळटलीं आमकां खूब वखदाचीं झाडां मेळटलीं. हे निसर्गाचे कुशीत जीं झाडां मेळटा तीं झाडां हाडून आमी हे माटोळी बांदून लोकां मेरेन पावयता. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव श्रीकांत पंढरी सतरकर. आनी ह्या कामांत तुमचे जे बापोल्याची नांवां तेंची कशी? ती खूब जाणां आसा.